Like, subscribe, and get notified. Social activist Tara Kerkar has said that Human Rights Commission has issued a notice to Director of Social Welfare Ajit Panchavadkar for delay in disbursing pensions and Griha Aadhar benefits to women. She also said that unmarried women who are admitted to care homes should be given pension. तेतून अजित पंचवडकर म्हणून डायरेक्टर आसा दयानंद सुरक्षा हेजे जाल्यार अजित पंचवडकराक टायमार बायलांक दादल्यांक पेन्शन दिना म्हणून ह्युमन रायट्सांसून ताका नोटीस येयल्ली आसा आनी हे कित्याक येयल्या टायमार ओल्ड एजींग पेन्शन ना बायलांचे हेजे गृह आदाराचे पयशे ना जावं कसले तेणें पयशे दिना म्हणून ताका ती नोटीस येता अशें आमकां आयकूंक येयला आनी हे हितून खरें म्हणलें जाल्यार बरी गजाल आसा जेणे कोणें तेजेर केस घातल्या पळय ती बरी हें केलें. आतां कितें आसा न्ही हालींच सुभाष फळदेसाय आसा पळय मिनिस्टर आसा त्या खात्याचो दयानंद सुरक्षा हेजो मिनिस्टर आसा त्या मिनिस्टरान डिक्लेअर केला की विधवा बायलो आसा तांकां आपूण 4,000 सगळ्यांक हें केलें पास केलें म्हणून. म्हाका सांगा विधवा बायलांक तुमी 4,000 दिता म्हणून 4 दीस दितले मागीर म्हणजे 4 म्हयने तुमी दितले आनी 8 म्हयने तुमी दिनासतना रावतले हे सगळें तुमी नाटक करता. तुमी कॅसिनोचो जो पयसो घेता तो एकदां प्रमोद सावंत आमचे चीफ मिनिस्टरान सांगलेले की आपूण हे पयशे बायलांक लागून बी ते पेन्शनाक आसा तेजो ते आपूण वापर करता म्हणून आनी हेका लागून आमकां हे कॅसिनोचो हांगासर गरज आसा म्हणून अशें आमी टॅक्स तेका लायता म्हणून. आतां तेंचो तुमी टॅक्स लायता वर्साक तुमी 6 कोटी 7 कोटी म्हयन्यांक तुमी इतले वापरतात लोकांक दितात म्हणटा पण तुमचेर आतां अजित पंचवडकर कडेची ही केस कित्याक येयली कशा गरजेक येयली बायलांक तुमी दिता म्हणटा फटींगपणां करता तेतून आमची आंकवार चेडवां आसा कितली तरी आंकवार चेडवां आसा जांकां आवय बापायचो आदार ना भाव लग्न जाले कुशीक जाल्ले आवय बापूय मेल्ले शेत कितें आसलेले तें खाऱ्या उदकान हें केलें मागीर त्या चेडवांक अनाथ आश्रमान म्हणजे ओल्ड एजीन वचून रावपाचें अदरवायज आमी खंय तरी कितें तरी कोणा कडसून घेवन मागून कशी तरी आपले दीस बावडे काडटा. कितली तरी आमची ओल्ड एजीन चेडवां आंकवार आसा ती तांकां कोण पळयनासतना आसा आनी कोण कोण मुद्दम व्हरोन थंय दवरल्या आनी म्हयन्याची कितें तरी ओल्ड एजीक दिता कशेंय नाटक करता. आमचें मागणें आसा एटलिस्ट ती आंकवार चेडवां कोण आसा बर्थ सर्टिफिकेट लायली जाल्यार तांकां एक पेन्शन तुमी 2,000 तरी पेन्शन दिवपाचें कित्याक तुमी विधवांचो करता लग्न जाल्ली बायलांक तुमी दिता जाल्यार ह्या आंकवार चेडवां जी आफ्टर 45-40 जी जाल्ली आसा जेंची कापासतात ना फुडें लग्न जावपाची जावं कोणाक हें जायना तसल्यांक ते खरें म्हणजे 1,000 तरी दिवपाचें. Watch on Herald TV.